मावल्ले आसा रितेश गांवकार हांव मागता तेंचे कडेन बसचें तशेंच रॉय तुमकां आरोग्यमंत्री विश्वजित राणे तर चेअरपर्सन विनय दवडेकर, आनंद नाईक, सरपंच आमचो नवीन फ्रेंड झेडबी प्रितेश आणि आमचो अभिजित सरपंच आणि आमचे पंच तुझी मिसीस आणि हांगा सगळे जमिल्ल्या भाव भयणां पयलीं म्हणजे गरम जाता गरमी वाडल्या मातशी तेच्या लागून खरें म्हणल्यार हें इलेक्शन जें आसा पळय हें इलेक्शन पात्रांवाचें कित्याक म्हणल्यार सांग पळया हे टर्म जे आसा पळय 5 वर्साचे अकस्मात गेले नोव्हेंबरान ऑक्टोबरान आमचो पात्र आमचो सोडून गेलो म्हणजे 1.5 वर्ष उरलेले ते कोणाचे सांग पळया पात्रांवाचे दुसरे कोणाचे न्ही तो तुमचो वोट कोणा वतलो पात्रांवाक वतलो हे समजून येतल्या 9 तारखेक तुम्ही आनी कोणाचेच आयकूंक येना कोण येतलो वतलो बडबडून वयतलो आनी असो व्हांवून वयतलो पूण तुमी व्हांवपाची ना सो तुमी फक्त पात्राचे लक्ष धरून धरा आणि रितेशाक भरघोस मतान निवडून हाडात आणि तेन्ना पात्रांवाचें स्वप्न पूर्ण जातलें आनी तें कळटलें की आपणान जें काम केल्लें तें तुमच्या खातीर ते बाबा तेका सुख शांती मेळटली आनी तो हॅपी जातलो सारकें देव बरें करूं थँक्यू